A bus owner who had earlier filed a complaint claiming that Ponda Margaon road permit was wrongly allotted to someone else visited the RTO office today to follow up on the matter with Assistant Director Rajesh Naik. According to Sudeep Tamankar, the issue has now been referred to Transport Minister Govind Gowde for detailed inquiry. बुधवार दीस आमी पणजे हे फोंडा आरटीओन हांगासर येयल्लेले विशय आसलो की परमीट जे एक आसा पळय ज्या रुटाक फोंडा मडगांव रुटाक पळय जी बस चलताली तेचेर दुसऱ्या रुटाची काडून बस घातलेले तेका परमीट दिल्ले 4 दिसां भितर त्या विशयाक लागून जेन्ना आमच्या पर्यंत पावलो तेन्ना आमी जाप विचारपाक गेल्ले असिस्टंट डायरेक्टर राजेश नायक जो आहा तेका आनी मागीर हो विशय पळय जो आसा हो त्या दिसा गोविंद गावडे पर्यंतूय पावलो तेणी ताका सांगलेले गोविंद गावडेन कितें परमीट कोणाचेर अन्याय करू नाका तेजेर एका दी म्हणून आनी दुसरो म्हणजे मिनिस्टरा पर्यंतूय हो विशय पावलो आनी मिनिस्टरा कडसून जेन्ना मिनिस्टराच्यान सांगलेले पळय मिनिस्टराचे कित्याक ते ब्रह्मा काका एकटो मागीर आमचो भाऊ काका म्हणून पीए तेचो तेका भाऊ म्हणटा सगळे मिनिस्टराचो आनी हेंच्या मार्फत जे पळय बाबा काका एक हेंच्या मार्फत जे पळय हे पयशे पळय मंत्र्या पर्यंत वयता जे कलेक्शन जाता पळय हांगा ऑफिसांनी पळय हे सगळे वयर पर्यंत पावता म्हणल्यार मागीर जेन्ना ह्या विशयाची मिडियांतल्यान पळय जेन्ना आमी उलो मारलो मिनिस्टराक बी आनी सरकाराक तेन्ना ती दखल घेवन भाऊ काका म्हणटा तेणें म्हाका संपर्क केलो आनी शुक्रार दीस राजेश नायका कडेन उलोवपाक लायले की तो परमीट ते दितलो तेका तेन्ना तेका संपर्क कर म्हणून संपर्क केल्या उपरांत शुक्राराक तेणी कितें सांगलें हे भाऊ काका किंवा ते बाबा काका आसात किंवा तो ब्रह्मा काका आसा हे कोण कुत्रे काय म्हणून आपल्याक सांगपाक आपूण पयशे दिता हेंकां आनी हांगासर कदेलीर बसता तेन्ना आपल्याक कोणूच सांगपाची गरज ना आनी आपूण खंयच्याच मिनिस्टराकूय मानिना आनी कोणाकूय मानिना तेणी स्पश्ट सांगलें मागीर तेंकां हांवें कळयलें आनी मागीर हे इतलो सगळो एपिसोड घडटाना म्हाका कळ्ळें की जी बस पळय आहा पळय ही उणीर वयल्या भागांतली आनी आमचो गौरेश आहा पळय तो गौरेश बी त्या पात्रांवाक वळखता म्हणून मागीर जेन्ना हांवें गौरेशाक पळय संपर्क केलो की अशें घडलां आनी तेंकां कळ्ळें ते म्हाका मेळपाक सोदताले म्हणटकूच जेन्ना संपर्क केलो पळय आनी हो विशय डिस्कस करपाक मातशें मेळया म्हणून सांगलें गौरेश आनी बसीचो पात्र बी आसा हे पळय हांगा सगळे मेळोन आमी मागीर हांवें तेंकां एक रिक्वेस्ट केली कितें म्हणून की पळय कोणाचो तरी भुरगो तेणी रीण काडून आतां 1-2-3 म्हयन्याचो इन्शुरन्स भरला बसीचें काम केलां तेन्ना तेचेर एक अन्याय जावचो न्हू तेन्ना तुमी एक तुमचे काळीज व्हडले करा आनी जे तुमकां आतां डिसेंबर मेरेन परमीट दिला कित्याक आमचे आमी प्रायवेट बस ऑपरेटर आमची एकामेका विरोधान लढाई ना त्या आदाराचेर हांवें तांकां एक रिक्वेस्ट केली तेंच्यांनी आज काळीज व्हडले करून म्हाका एक आश्वासन दिलां की आमी ताका ते परमीट परत दिवपाक आमचो काय हे ना म्हणणे आमची से काय ना आनी हो असिस्टंट डायरेक्टर इतलो अशिक्षीत मनीस की हो तांकां एक नोटीस काडली ती हांव समजोंक शकता कित्याक काडली ती तेची तो जाणा पूण हो जो ऑपरेटर पळय ह्या ऑपरेटरान सोमाराक लेटर इनवॉर्ड केला डिटेल सगळे मागीर बुधवाराक जेन्ना आमी हांगासर पळयल्या त्या दिसा तेणी परत सगळे डिटेल घालून लेटर इनवॉर्ड केला की आपली गाडी कामाक आसली मागीर आपली आवय बरी ना मागीर इन्शुरन्स सोंपलो हे सगळे करता म्हणसर म्हयनोभर आपूण परमीट काडूंक ना आपलो गुन्यांव जाला तेन्ना आपल्याक परमीट फुडें दिवचे हे तेणें बरोवन दिला आसतना तेका हो शोकन नोटीस काडटा की तुजें म्हणणें सादर कर अशें अशिक्षीत मनीस हांगासर बसलेले आहा हाका खंय तरी इमिजिएटली सस्पेंड करपाची गरज आसा तेन्ना परत एकदा विशया कडेन येताना सांगपाक सोदता की आमी एमिकेबली म्हणजे तेंच्यांनी म्हाज्या उतराक एक मान दिला गौरी साहेब हांव तेंचे आभार मानता सगळ्यांचे